आनीक दुसरें म्हटल्यार पंचायत स्टाफ आसता जे लोकल्स आसता, हेजे आसना, ते म्हणजे कॉमन कॅडर आसना, ते ट्रान्सफरेबल आसना आनी ते लोकल्स आसलेल्यान तांचो सेल्फ इंट्रस्ट आसता. प्रत्येक पंचायतीन कितें कितें प्रोपोजल्स येता पळय ते सगळे ते पळोवन एक एक पावट अशें दिसून येता की हे staff with their self interest कितें कितें लिपोवंक शकता थोडें इन्फॉर्मेशन आनी आरटीआय इन्फॉर्मेशन लिपोवन पंचायत सेक्रेटरीज पळय दिता तातूंतल्यान रॉंग इन्फॉर्मेशन पब्लिकाक वचोन तांचेर एक्शन जावपाचे पॉसिबिलिटीज आसता. हो एक इम्पोर्टंट इश्यू आहा आनी हाका लागून पंचायत सेक्रेटरीक जायते कोर्टांनी जायते हितून फेस करचें पडटा. हाचेर आमी गोवोरमेंटा कडेन हो एक इश्यू घेवन हाचेर हो पळय पंचायत क्लार्क पळय आहा वो प्यून्स आहा हो कॉमन कॅडर करून तांच्यो ट्रान्सफरी बेगिनांतल्यो बेगीन करच्यो आनी तांकां पंचायत सेक्रेटरीक एक आपल्याची ड्युटीज बरे प्रमाणे डिस्चार्ज करूंक मेवचे हो एक इशू आमी इमिजिएटली गोवोरमेंटा कडेन मांडटले.